नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. लोकसभा निवडणुकीची तयारी बरी नेटान चल्लेली आसा. भारतीय जनता पार्टीन बरोच नेट लायिल्लो आसा आणि गोंयांतले दोनूय सीट आसा पळय ते हे फावटी भारतीय जनता पार्टी जिखतली असो आवेश धरून तेंच्यांनी काम चलयल्लें आसा. आमी आतां आसा भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष तशेंच राज्यसभा खासदार आणि जेंचेर निवडणुकीची बरीचशी जबाबदारी आसा अशें बाब सदानंद नागवे. नमस्कार. एक पहिले हेचेर सांगात, आज सध्या प्रचाराची हे आसा पळय ती कशी चल्लेली आसा, कशा पद्दतीन प्रचार तुमचो फुडें वयता? आमी प्रचाराची तशी सुरवात 22 निवडणूक असेंब्लीची जाल्यानंतर सुरू केल्लो आणि खास करून दक्षिण गोंयांक लागून आमी जे मतदारसंघ आमी हाडिल्ले कमी मार्जिनान थंय आमी लोकसभा प्रवासाच्या माध्यमांतल्यान ऑल इंडिया प्रोग्राम आशिल्लो आणि त्या निमित्तान थंय आमचे संघटन वगैरे सगळें काम चालू आसलें. डॉक्टर राजू चंद्रशेखरजी ते मधून मधून येताले थंय आनी त्यावेळी खऱ्या अर्थान आमी प्लॅनिंग आणि बाकीची सुरवात ही गोंयभर पयलीं पासून सुरू केल्ली आसा. म्हणजे आमी गोंयच्या सगळ्या बुथांच्यो आमच्यो समिती आसतल्यो, बूथ व्हेरिफिकेशन आसतलें, आमचे सगळे स्टेट लेवल मंडल लेवल हे सगळे समितीचें व्हेरिफिकेशन आणि त्याच्या भायर आमी आमच्यो मोर्चा आसात. म्हणजे त्याच्या भितर आमचे 7 मोर्चा आसात. महिला मोर्चा, युवा मोर्चा, किसान मोर्चा, ओबीसी मोर्चा, एसटी मोर्चा, एससी मोर्चा आणि मायनॉरिटी मोर्चा. म्हणजे वेगवेगळे जे त्या क्षेत्रातले लोक असतात ते त्या मोर्चा भितर येऊन तांकां भारतीय जनता पार्टी कडेन अटॅच करप. आणि वेगवेगळे सेल आसा आमचे, म्हणजे चार्टर्ड अकाउंटंट सेल, सीए आसत प्रोफेशनल, आदोगाद सेल, इंडस्ट्रियल सेल, असे 18 वेगवेगळे सेल आसात. त्या माध्यमांतल्यान समाजातल्या सगळ्या घटकांक सामावून घेवन भारतीय जनता पार्टीचे बरें संघटन आमी करतात, देशभर करतात. गोंयांतूय आमी बऱ्या तरेन तातूंत इनवॉल्वमेंट केलो. बरे लोक म्हणजे बरेचशे इवन डॉक्टर, बरे डॉक्टर सुद्धा भारतीय जनता पार्टीक जॉईन झाले, ॲडव्होकेट जॉईन झाले, टायमूय दितात आणि एक आवड म्हणून कामही करतात. आणि त्यामुळे संघटनेच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळें पूर्ण केल्लें आसा. हो जालो एक टप्पो. आता आमी कितें केल्लें आसा की आमी आतां सकयल वचून बुथार जो कार्यकर्तो आसा त्याचे पासून सकयल 50 प्रमुख सिस्टम. तर आमी पळयतकच आमच्या लक्षात आयलें की जसजशी निवडणूक क्रायटेरिया बदलता तशी पर्सेंटेज ऑफ वोटींग बदलपाक लागता. म्हणजे पंचायत निवडणूक जर आसत जाल्यार थंय 90 to 95% वता वोटींग. जिल्हा पंचायत आसत जाल्यार ते मातशें सकयल येता, 85-85 येता. विधानसभा येतकच जाल्यार 80, 85, 89 आणि लोकसभा म्हणटकच लोक व्हडलोसो इंट्रस्ट घेना, ते म्हणटा 60 to 70% भितर उरता. त्यामुळे आमी हे वेळाचेर ठरयलें की हे पर्सेंटेज ऑफ वोटींग जी आसा ती वाडूंक जाय. कारण मतदार तेच, पण प्रक्रिया बदलली की मतदानाची पर्सेंटेज बदलता. कारण प्रत्येक दिसा की लोकसभा निवडणूक म्हणजे एका मतान कितें जातलें आणि म्हणून ह्या वेळाचेर आमी स्ट्रेस केला की प्रत्येकान जबाबदारी घेवची एका पानाची आणि ते जर केलें आसत सिन्सियरली जाल्यार पर्सेंटेज ऑफ वोटींग जी आसा ती वाडटली. म्हणजे आपल्या भागातले म्हणजे हांव प्रदेश अध्यक्ष, म्हजे कडेन एक पेजीची जबाबदारी आसा. म्हणजे म्हजें स्वताचें मत ज्या पेजीर आसा, म्हजो बूथ नंबर 20 आणि म्हजो पेज नंबर 21, त्यातून 30 मतां जी आसात ती जबाबदारी म्हजी. तांकां सांगपाचें, कन्विन्स करपाचें, तें मतदान करून घेवपाचें. अशा पद्दतीचे गोंयभरले सगळे कार्यकर्ते, आमदार आसतले, स्टेट लिडर आसत, डिस्ट्रिक्टाचे, मतदारसंघातले, बुथाचे, सगळेच जण इलेक्टेड निवडून आयले पंच, सरपंच सगळे ह्या कामात लागिल्ले आसात. आनी त्यामुळे पर्सेंटेज वोटींग ह्या वेळाचेर वाडपाक जाय अशें आमचें प्लॅनिंग आसा. एकूणच भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणान गियर जाल्यार एक गजाल म्हणजे पर्सेंटेज वाडोवंक जाय, जास्तीत जास्त वोट शेअर वाडोवंक जाय आणि दोन्ही सीट निवडून येवंक जाय. आता एक गजाल आसा, नॉर्थाक जे श्रीपाद भाऊ नायक आसा तुमचे कॅन्डिडेट, ते 5 फावटी निवडून येयल्या, 6 फावटी वतात ते. आणि सावथाची कॅन्डिडेट आसा बाय पल्लवी धेंपे, ही नवी कॅन्डिडेट आसा आणि दोन्ही कॅन्डिडेटच्या फाटल्यान तुमी सारके व्यवस्थित फोर्स लायिल्लो आसा. पूण एक गजाल सांगात, नॉर्थाक जेन्ना 6 फावट वयता पळय तेन्ना कितें तरी लोकां मदीं भितर चेंजीस आनी कितें अशें दिसता तुमकां? एक कशें आसा, आमी गो बाय भारतीय जनता पार्टी एज अ पॉलिटिकल आमी सगळे संघटन म्हणून तांच्या फाटल्यान उबे आसतात. उमेदवार हो आमचो एक पार्टीचो, कारण आमी सदांच मानतात की आमचे सिंबॉल हो आमचो उमेदवार. त्या सिंबॉलाचो एक प्रतिनिधी म्हणून मागीर आमी ताका पळयतात. म्हणजे श्रीपाद भाऊ नायक हे आमचे उत्तर गोंयचे
त्या सिंबलाचेर बशिल्ले उमेदवार आसात. दक्षिणे भितर आमची पल्लवी श्रीनिवास धेंपो आसा, ही आमची उमेदवार, पण ती उमेदवार मागीर डिक्लेअर जाली. श्रीपाद नायक हे उमेदवार म्हणून मागीर जाले डिक्लेअर. पण पार्टीचें काम जें आसा तें तो सिंबल दवरूनच आमी पळयतात. कारण आमी जरी इलेक्शनान स्वता नासले आसत जाल्यार आमी स्वताची निवडणूक लडयतात त्याच्या पेक्षा जास्त पटीन काम करतात. कारण आमकां दिसता की म्हजें सिंबल थंय जिखूं जाय. आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचें मत तेंच आसा. तुमी कोणाकूय जर विचारलें तो म्हणटलो म्हजो उमेदवार म्हजें सिंबल. जेका उमेदवारी दिता तो एखादो प्रतिनिधी आसतलो त्या सिंबलाक, पण तेणी रावपाक जाय. कारण नरेंद्र मोदीजी 2-3 म्हयन्या पयलीं प्रश्न एकदां विचारलो की तुमचो उमेदवार ठरले काय म्हणून. बरेच जाण उदीच रावले. तेन्ना म्हणलें की उमेदवार तुमचो आसा, सिंबल होच तुमचो उमेदवार न्हय. आमी पर्सनल कोणाक लागून काम करना न्ही. श्रीपाद नायक सगळ्याचेर वता, आमी पर्सनल श्रीपाद नायक म्हणून काम करनात. आमी काम करतात भारतीय जनता पार्टी. एक डेडिकेशन आहा. एक्झॅक्टली. हांव करता असंख्य कार्यकर्ते करतात. आनी त्यामुळे सगळ्या वेळार जरी ते निवडणुकी गेले आसत, उमेदवार जरी ते असले आसत जाल्यार सिंबल हे आमचे निशाणी आसा. त्यामुळे आमी सगळेच जाण त्याच जोशान आनी त्याच ताकदीन आमी त्या आमच्या सिंबलाक जास्तीत जास्त मतदान कशें येतलें ते पळोवपाचें काम आमचें. आनी त्यामुळे आमची जबाबदारी ते सिंबलाचेर जास्त मतदान करून हाडपाचें. आनी आमकां पूर्ण विश्वास आसा की गोंयचे सगळे कार्यकर्ते बुथा पासून स्टेटी पर्यंतचे हे त्याच तरेन काम करतले. ते करतात. म्हणजे बरेच मतदारसंघा भितर हांव पळयता आमचे आमदार डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता. 70तल्यान जर तुमी पळयलें विश्वजीत गेले कितले म्हयने, दोगांय विश्वजीत आसत, आमची दिव्या राणे आसत, दोगांय जाणां पूर्णपणे डिवोटेडली भोंवत आसतात. आमचे मुख्यमंत्री गोंयभर फिरतात, पण आपल्या मतदारसंघात तितलोच वेळ दितात. त्या सायडीक प्रेमेंद्र शेट आसत, त्या सायडीक अपक्ष आमदार जेणे आमकां सपोर्ट केला तो डॉक्टर शेट्टी आसत, घराघरान फिरतात. ह्या सायडीक आमचे दयानंद सोपटे मांद्रे आसत किंवा जे जीत तालोळकर MGPचे आसात ते काम करतात. पूण हांव नांवां घेत जाल्यार असो एक आमदार ना की जेणे आपल्या मतदारसंघात काम करनात. प्रत्येक जण स्वता फिरतात. उत्तर गोवा आसत किंवा दक्षिण गोवा, बार्देजांतले सगळे आमदार फिरतात. कांय जाण सांजे वेळाचेर बारीक बारीक कॉर्नर सभा करतात. आनी ताका लागून गोंय भरलें भारतीय. कारण गोंया भितर आज जितले आमचे बरोबर 28 आमचे आमदार आसात हे सगळेच जाण प्रामाणीकपणे आपापल्या मतदारसंघा भितर पूर्णपणे स्वताच्या निवडणुकीक उबो रावतात, तशा पद्दतीचें काम करतात. उत्तर गोंयांत तशें पळोवंक गेलें जाल्यार सगळे आमदार तुमचे आसात. फाटले फावटी 80,000 पेक्षा जास्त मताधिक्यान 88,000. आता हे फावटी हें वाडटलें की कमी जातलें? डेफिनेटली वाडटलें. म्हणजे आमी म्हणटात न्ही 1 लाख प्लस जे आसा ते आमकां उत्तर गोंय निवडणुकीक लीड मेळटलें. आनी दक्षिणेक 50,000 प्लस ह्या लिडान दोनी मतदारसंघ आमी जिखतले. आनी त्यामुळे जे वातावरण हळूहळू निर्माण जावपाक लागिल्लें आसा त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता. आनी आमी पर्संटेज वोटींगचेर जो स्ट्रेस करता आनी खरोखर जर तें आमचे सगळ्यांनी सिरियसली जालें, रात सगळे जाण करतात, तर डेफिनेटली आमी तातूंतल्यान 1 लाख प्लस हें डेफिनेटली मतदान भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक उत्तरेक मेळटलें आनी 50,000 प्लस हें आमच्या दक्षिणेच्या उमेदवाराक मेळटलें. आता मातशें दक्षिण गोंयचें पळयता आसतना तुमची कॅन्डिडेट नवीन आसा, पण तांचो जनसंपर्क आहा पळय तो तांचो पयलीं फॅमिली पासून हे सगळ्यो गोश्टी आसात. पूण आज थंय प्रचाराक जेन्ना वयता तेन्ना कशा पद्दतीचो रिस्पॉन्स म्हाका मेळटा? तर एक कशें जालें, उमेदवार आमी डिक्लेअर जातकच आमी पयलीं ठरयलें. कारण आमची कॅडर म्हणजे आमच्या पार्टीच्या एखाद्या कमिटीचेर वगैरे नासली ती, पण ती त्या वेलविशर आमची पार्टीची BJPची वेलविशर 2012 पासून ते आमचे मनोहरभाई जेन्ना मुख्यमंत्री आसले तेन्ना त्यांचे संबंध. आणि त्यानंतर नरेंद्र मोदीची मुख्यमंत्री जेन्ना हांगा आशिल्ले गुजरातात, कारण त्यांचो बिझनसचें परमिशन वगैरे तेंच्यांनी तितल्या क्विक वन सिंगल विंडो सिस्टमान ते खूबदां सांगताले. सो दे आर व्हेरी मच इम्प्रेस विथ मोदीजी. आणि त्यामुळे ते जरी पार्टीच्या हातेर नासले जाल्यार इमिडिएटली तांच्या भितर पार्टीच्या हातूंतल्यान वेलविशर असल्या कारणान इवन राम मंदिरच्या प्राण प्रतिश्ठा कार्यक्रम जालो त्यावेळेस श्रीनिवास धेंपो हो गोंयच्यान एज अ बिझनसमॅन किंवा हे म्हणून तोय जालो न्ही थंय. आमच्या पर्तगाळ मठाचो हे आशिल्लो कमिटी मेंबर तोय जाल्लो. आनी त्यामुळे ते आमचे कडेन हे आशिल्ले. पूण एक गोश्ट आमी पयलीं ठरयली की आमची नवीन उमेदवार पार्टीच्या लोकां कडेन तिका संपर्क करूंक जाय. म्हणून पहिल्या टप्प्यात दक्षिण गोंयच्या पूर्णपणे तिचो प्रवास जेन्ना आमी दवरलो एका मतदारसंघान हावडे, त्या वेळाचेर हांव किंवा मुख्यमंत्री हे प्रामुख्यान तांचे बरोबर पूर्णपणे आशिल्ले. आनी पयलो प्रवास तांचो सगळ्या 20 मतदारसंघा भितर केलो. आमचे स्थानीक थंयचे आमदार प्रत्येक जाण आशिल्ले. म्हणजे आमचे नरेंद्र सावयकर आसत, दामू नायक आसत, बाबू कवळेकर आसत, किंवा आमच्यो महिला ज्यो नांवां येतालीं पेपराचेर तिकीट म्हणून,
ती सगळीं आसत. ही सगळे जाणांनी एकदां ठरलें पार्टीचें की वयर जेन्ना ठरलें की महिला दिवंक जाय, जेन्ना पार्टीन वर ठरलें की महिलेक दिवंक जाय तिकेट, त्या वेळाचेर हे सगळेच जाण आपचे पूर्णपणे ताकद लावन करपाक लागले, मोवतात, आतांय काम करतात. आनी ताचे भितर पयल्या टप्प्या भितर हांव ऑलमोस्ट सगळ्या मतदारसंघा भितर म्हजें तांचे बरोबर दौरो जालो, मुख्यमंत्र्यांचोय दौरो जालो. आनी आतां मागीर तांचो सेकंड टप्पो जो आसा ते इंडिपेंडंटली त्या मतदारसंघात ते लोकांक मेळप, मिटींग पब्लिकेक मेळप, हें तेंचें काम चालू आसा. पण एक बरें की तिणें ह्या हातूंत जरी पॉलिटिकल हातूंत नवी आसली जाल्यार सामाजीक क्षेत्रा भितर तेंचें काम आशिल्लें. एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसत किंवा तेंचे ज्यो न्यूज पेपर आसत या मातशें प्लस शाळा चलोवपाचें आसत, हें ते करताले सरकारी प्रायमरी. पूण दे आर व्हेरी मच एक्टीव अशें नवीन हें क्षेत्र. आनी डॅम्पो फॅमिली ही तशी परिचीत फॅमिली आसा गोंया भितर, त्यामुळे तसो पूण एक बऱ्या तरेचो प्रचार आनी लोकांनी एक्सेप्टेबिलिटी ही मोठ्या प्रमाणांत जावपाक जाय. दक्षिण गोंयांत कशें आसा, वोट बँक जी आसा ती मातशी संमिश्र आसा आनी काँग्रेसीन क्रिश्चन कॅन्डिडेट दिल्लो आसा, वेरी डॉमिनंट. हें जर सगळें पळयलें जाल्यार कितें ताजो कितें इफेक्ट जावंक शकता? कशें आतां गोंयांत नॉर्मली कशें आसा, गोंयांत अशें क्रिश्चन हिंदू अशें नॉर्मली जायना, दोनूय सायडीक लोक आसतात ते आसतात. आनी त्यामुळे आज आमचे कडेन क्रिश्चन आमदार म्हणजे उत्तर दक्षिण गोंया भितर टोटल 20 पैकी 15 आमदार आसात आमचे कडेन. 15तले 2 इंडिपेंडंट आसात आनी 13 आमदार हे भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसात. आनी ताणी प्लस सगळे म्युनिसिपालिटी हातूंत आसा आनी आमचे बरोबर सुद्दां आमदार जे आसात ते आमचे क्रिश्चन आमदार आसात. त्यामुळे जातीचो आनी धर्माचो प्रश्नच येना न्ही. बीजेपी कडेन बरोबर आतां आमचे नवीन बाबू दिनो आसत, निलेश बाब काब्राल आसत, अलेक्स बाब सिकेर आसत, हे बरेच जाण दक्षिणेचे आमदार आमचे बरोबर आसात. आनी त्यामुळे तो प्रश्न येना न्ही की तो हातूंत विर्यातो रावलो म्हणून सगळें मतान, तशें आसना. प्रत्येक जणांचे एक वेगळो व्यू आसा, प्रत्येक जणांचे पार्टीचें अटॅचमेंट आसा. आतां निलेश केरी कितली 10-12 वर्सां भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा, मोर दॅन 12 years. मोहित गुदिनो ऑलमोस्ट तसोच आसा न्ही. 2012 जरी तो काँग्रेसीन निवडून आयलो पूण त्या वेळा पासून ही वॉज व्हेरी गूड अटॅच टू पुनर्भय. त्यामुळे सगळे जे लोक आसात ते तशें आमच्या हातूंत तशें हें ना की केवळ क्रिश्चन कॅन्डिडेट दिलो म्हणजे क्रिश्चन मत अशें आसना न्ही. इट इज बोथ सायडीन. बरेच जाण बरे आसात, प्लस बरेच जाण फुटबॉल आसात खेळणारे आसात आनी डॅम्पो ग्रूप तांचे कडेन तेंचे थोड्यांचे अटॅचमेंट आसा. आनी भारतीय जनता पार्टी असंख्य कार्यकर्ते हे क्रिश्चन समाजा भितर आसा. इज नॉट ओनली हिंदू, इट इज नॉट केनी. आनी गेली 10 वर्सां जर तुवें पळयलें सरकार जे नरेंद्र मोदीजी दिलें, हांव बऱ्याचदा सगळ्यांक प्रश्न करता आनी एक तरी अशी स्कीम दाखोवपाची की जी केवळ एका धर्माक लागून केली. नरेंद्र मोदीजीन जे गोश्टी केल्यो पळय ती ह्या देशांतल्या सगळ्या लोकांक कशें मेळटलें, सर्व समावेशक, सर्व धर्म म्हणजे सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास हेजे बोध वाक्य आसा. ते मानतात की आमी ह्या देशा भितर केवळ आमी 4 जाती मानतात न्ही. महिला शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण. महिला म्हटल्या नंतर ती महिला खंयच्याय जाती धर्माची आसपाक जाय. ती केवळ हिंदूच आसा अशी न्ही. महिला ही खंयच्याय जाती धर्माची आसा. ती क्रिश्चनूय महिला आसता, मुस्लीम महिला आसता, हिंदू महिला आसता, सीख महिला आसता. त्यामुळे महिला ही खंयच्याय जाती जें काम केलें तें तिका लागून केलें. युवा शक्ती, युवक हो सुद्दां खंयच्याय जाती धर्माचो आसा, ताकाय स्पेसिफीक अमक्याच जातीचो युवक आसा असो हिंदूच युवक आनी क्रिश्चन भितर युवक ना अशें ना न्ही. किसानाची ती आनी गरीब कल्याण म्हणजे गरीब मनीस. आमचें तत्व आसा अंत्योदय तत्व म्हणजे ह्या समाजांतलो शेवटचो व्यक्ती. आनी तो व्यक्ती म्हणटा आसतना समाज म्हणटा आसतना ताका खंयच्याय जाती धर्माचो. आनी त्यामुळे हे 4 जे पिलर दवरले तेंच्यांनी दोळ्या समोर आनी काम केल्लें आसा. आनी म्हणून सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें हें काम केलें. आनी म्हणून म्हाका दिसता की आज गोंयभर देशभर ज्या तरेन लोक भारतीय जनता पार्टी कडेन येतात कारण तेजें तेंच आसा. आनी त्यामुळे एक टायम आसतालो ते कांय काँग्रेस तरे हिंदू पार्टी तशें कांय उरूं ना, सगळे आसात. आमचे कडेन 2012 भारतीय जनता पार्टी लीड दी हांगा 21 निवडून आयले. आज आमचे कडेन 2022 सगळे उलयताले 20 निवडून आयले. तातूंत कितें हे येवं ना, तर केवळ हिंदूंचीच मतां पडली अशें क्रिश्चनूय वोट्स आसात. त्यामुळे तातूंत आमकां व्हडलो फरक कांय पडना. बीजेपीचे आयले न्ही आनी हे कशें आसा. आनी लास्ट टायम आमी कितल्या वोट्सांनी हारलेले. गेल्या वेळाचेर आमची एमजीपी बरोबर युती नासली. त्या वेळाचेर सुनील बाब जोडीकर आमचे बरोबर नासले. आज ते आमचे बरोबर आसा. तेंची पार्टी आमचे बरोबर आसा. आमी फोंडे आमचे रवी नायक आमचे बरोबर आसा. तेव्हा दिगंबर कामत नासले ते आज आमचे बरोबर आसा. बाबू कोळेकर आमचे बरोबर नासलो. बाबू कोळेकर बीजेपी बरोबर आसा. संत आमोणकर नासलो. हे सगळे लोक जे आसात हे सगळे लोक नासले पण ते आमी 9,000 घालिल्ले. आनी त्यामुळे हे सगळे जर पळयले आसत जाल्यार डेफिनेटली आमकां जे आसा
there are more chances of getting more votes. जिखतले तुमचं भोवना पण चड मतां मेळटली. आता केंद्रात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा आणि डबल इंजिन सरकार म्हणटा. डबल इंजिन सरकार जेन्ना म्हणटा पळय त्याचो डेफिनेटली फायदो जाता. म्हणून आता हे दोन्ही सीट जिखपाक डबल इंजिनाचो फायदो जाता तुमकां. डबल इंजिन सरकार हे कितें आसा हें गेल्लीं 10 वर्सां आमी पळयतात. म्हणजे 2012 आमचें सरकार आयलें. पयलीं आमचें 2099 पंदरभाई आसलो. मागीर 2000 आमी आमदार सरकार जालें. 2005 सरकार आमचें त्या वेळार जविरान उडयलें काँग्रेसीन. आनी मागीर 2005 ते 2012 पर्यंत आमी ऑपोजिशन आशिल्ले. पण त्या नंतर 2012 त्या हातून आमी एसेंब्लीच्या भितर आमचे मनोहर भाईच्या लिडरशिपीचेर आमी भायर पार्टी म्हणून आंदोलनां आसा विविध हातूंतल्यान आमी एक पार्टीची एक इमेज बरी तयार जाली आनी भारतीय जनता पार्टीचे 21 आमदार निवडून आयले. त्यानंतर 2014 डबल इंजिन जे सरकार तेन्ना काँग्रेस आशिल्ले. पण 14 ज्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे पंतप्रधान जाले तेन्ना पासून आतां पर्यंत आमकां ज्या तरेन केंद्रांतलो पाठिंबो मेळटा डबल इंजिनच्या सरकारान तेंच म्हणपाक सोदता की वेगवेगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणजे रस्ते आसतले, ब्रिजां आसतली, एअरपोर्ट 2 एअरपोर्ट आसतले, आयुष हॉस्पिटल आसतले, मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसतले, अशे असंख्य प्रोजेक्ट हे गोंयांक लागून डबल इंजिनच्या सरकारा कडून मेळिल्ले आसात. कारण आमी पळयताले की जुवारी ब्रिजाचेर सेकंड ब्रिज नासलो आनी कितले फावंडेशन स्टोन काँग्रेस घालताली पण करपाक पावनासली. भारतीय जनता पार्टीन आपल्या टेन्युरान फावंडेशनूय घालो आनी आज बऱ्या तरेन आमी आज जुवारीचे ब्रिज पळयतात. 4 लेन 6 लेन ब्रिज पळयतात. अटल सेतू सारकिलो ब्रिज पळयतात आनी बऱ्याच जाणांनी विरोध करताले तो ब्रिज आसा आर्ट ऑफ सिटी प्रोजेक्ट आसा. आनी त्यामुळे डबल इंजिनच्या सरकाराची पावर कितें आसा पळय ही आसा आमकां दिसता गोंयकारांक दिसता. गोंय लिबरेट जाल्या नंतर एक 1961 पयलीं त्या नंतर बरोच काळ केंद्रात काँग्रेसूच सरकार आशिल्लें. मध्यंतरीचो थोडोसो काळ 96 13 दीस, 98 13 महिने आनी 1999 5 वर्सां. हो जर पिरियड सोडलो आसत जाल्यार बहुतेक काळ काँग्रेसीन सत्ता केली. पण ह्या पूर्ण काळा भितर तेंच्यांनी जितले पयशे दिवना पळय तितले पयशे डेव्हलपमेंटाक भारतीय जनता पार्टीच्या डबल इंजिनच्या सरकारान नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर केंद्रात आनी हांगा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वाचेर बऱ्या तरेचो विकास गोंयभर डबल इंजिनच्या सरकारान केलो आसा. सदांच कितें म्हटलें वयता की तुमी पार्टीक लकी म्हणून तुमी आसले समजा प्रेसिडेंट ज्या ज्या टायमार आसता त्या त्या टायमार तुमकां त्या त्या पद्दतीचो कौल मेळटा आनी तो रिस्पॉन्स मेळटा लोकां कडल्यान आनी निवडून जाता. त्याच बरोबर आज कशें आसा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात जे बऱ्यापैकी काम करतात. तांकांय लक आसा अशें म्हटलें वयता, तुमकांय लक आसा अशें म्हटलें वयता. त्याचो इफेक्ट कितें तरी आतां ह्या टायमार दिसून येतलो. एक म्हणजे लक हाचेर हांव वचना. कारण कशें आसा कश्ट काडूं जाय आनी हांव बिलीव करता हें एकट्याच्या हातचें काम न्ही. आमी बेजिकली लीड करता पार्टी किंवा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार लीड करता. पण तातूंत सहभाग जो आसा पार्टीच्या हाचें जर पळयलें जाल्यार पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते बुथा पासून स्टेटी पर्यंत सगळेच जाण काम करतात आनी मुख्यमंत्री कारभार चलयता आसतना तांकां तेंच्या सहकार्याची साथ मेळटा. कारण एकटो कांय करपाक शकना, सगळ्यांच्या साथीदार करप आनी त्यामुळे आमी लक्की की आमकां लागून अशें कांय ना. सगळे कश्ट करतात म्हणून तें शक्य जाता. आनी संघटन आनी आमी सदांच मानतात की प्रत्येक निवडणूक आमी सिरियस घेता. मागीर ती पंचायत इलेक्शन आसत, बाय इलेक्शन आसत, म्युनिसिपालिटी आसत, जिल्हा पंचायत आसत, आमदारकीची आसत किंवा लोकसभा आसत. आज तुमी पळयात आमच्या पार्टीचे सगळे जाण घराघर भोंवतात पूण ते प्रत्येकाक दिसता की आपल्या मतदारसंघात तीच मेळूं जाय. आनी त्यामुळे ते सगळे हें जें काम आसा हें करता आसतना आमी बेजिकली भोंवपाचें काम करतात तें जावं जाय आनी लोकांक कार्यकर्त्यांक मेळूं जाय, पब्लिकेक मेळूं जाय. हें जें सगळें आसा त्या माध्यमांतल्यान लोकांचें समर्थन आमकां लागता आनी तातूंत तें सगळें करतना लका पेक्षा सगळ्यांचें काम आनी कश्ट हें म्हत्वाचें ह्या मताचो हांव आसा. आनी सगळ्यांच्या कश्टाक लागून आमकां बरे रिजल्ट मेळटात. आनी ह्या निवडणुकेक सुद्दां 2022 सगळे जाण म्हणटाले की भारतीय जनता पार्टी सत्तेर येता. पूण आय वॉज व्हेरी मच कॉन्फिडन्स. आमी कॉन्फिडन्स आशिल्ले सरकार येतलें म्हणून. कारण आमकां कार्यकर्त्यांचेर विश्वास आशिल्लो, लोकांचेर विश्वास आशिल्लो. ह्या निवडणुकेक आतांच सांगता हांव की दोनूय सीट जे आसात लोक कितें बोलू काँग्रेस किंवा ऑपोजिशन कितें उलयता ताचेर हें करना. पूण भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय सीट उत्तरेक श्रीपाद भोव नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी देंवो दोगांय जाणां बऱ्या मताधिक्यान दोनूय सिटां निवडून येतलीं. आतां एक गजाल आसा उत्तर गोंयांत कशें आहा बाकीच्या सगळ्या फाटल्या इलेक्शनां
लोकसभा सगळ्या तालुके जे आसा पळय, एक जर तिसवाडी तालुको सोडलो न्ही बाकी कडेन सगळे कडेन लीड आसली आणि तिसवाडी तालुक्यात मातशें मायनस जालें. हे फावटी तिसवाडीन तुमी कितें करता? गेल्या वेळार तिसवाडीन आमी सगळे कडेन मायनस जाले. पणजे आमकां लीड मेळिल्ली, तालिगांव आमी मायनस आशिल्ले, सांताक्रूज आनी थोडेशे सान्नांद्रे, कुंभारजुका आमकां लीड आशिल्ली. त्यामुळे सगळे कडेन आमी सांताक्रूज, सान्नांद्रे आनी तालिगांव तिनूच मतदारसंघान आमकां त्या वेळाचेर लीड मेळूंक नाशिल्ली 2019. बट इन 2014 आमकां हांगा सगळ्यांक लीड मेळिल्ली, फक्त एकाच मतदारसंघात त्या वेळार लीड मेळूंक नाशिल्ली. पण आता ह्या निवडणुकीक ऑलमोस्ट सगळ्या मतदारसंघात आमकां लीड मेळटली इतलो विश्वास म्हाका आसा. 20 मतदारसंघांनी आमकां लीड मेळटली. कितें लोकांक तुमी आतां ह्या फावटी कितें अपिलींग कितें सांगपाक सोदता? एक गोष्ट आसा की डबल इंजीन जे सरकारान केल्लें कार्य हे लोकां समोर आसा. नरेंद्र मोदीजी हे ह्या देशाचे परत तिसऱ्या वेळार पंतप्रधान जावपाचे आसात. तेंच्यांनी गेल्या 10 वर्साच्या कालावधी भितर केल्लें जे कार्य आसा त्या कार्याक शिक्कामोर्तब करपाची ही निवडणूक आसा. कारण तेंच्यांनी ह्या देशा भितर ज्या तरेन अंत्योदय तत्वाचेर काम केलें, म्हणजे एक वाटेनच्यान देशा भितर इंटरनॅशनल लेवलचो इन्फ्रास्ट्रक्चर, म्हणजे गोंय धाकटें आसून सुद्दां आमच्या गोंयांत 2 एअरपोर्ट. काँग्रेस बोवाळ घालतली की मोपा बंद पडटलो, खंय कांय बंद पडचें ना, दोनूय चालू आसात. जितली विमानां वाडटा ती शिवसेना वाडटा. त्यामुळे तेंच्यांनी जे देशाक लागून केल्लें काम, म्हणजे आमी 11व्या आर्थीक वेवस्थे वयल्यान ह्या जगातली आज आमी 5व्या नंबरची आर्थीक वेवस्था आणि आज आमी 2024 नंतर 3ऱ्या नंबरची आर्थीक वेवस्था आणि बाय 2047 विकसीत भारत ही निवडणूक जी आसा ती विकसीत भारताचें स्वप्न पुरें करपाक लागून केन्नाय शिक्कामोर्तब करणारी निवडणूक आसा. आणि त्यामुळे ही निवडणूक खंय तरी म्हज्या दारा समोर गटर जावना, म्हज्या रस्त्याक डांबर पडूना, थंय खड्डे पडल्या म्हणून खड्डे पडल्या बाकीचे गोष्टी आसूंकूच जाय. पण ही निवडणूक देशाक एक डायरेक्शन देणारी निवडणूक आसा. आणि म्हजें तर प्रामाणीक मत आसा की जेका ह्या राष्ट्रप्रेम आसा आनी जो काय सगळी गोष्टी खबर आसा तो भारतीय जनता पार्टी शिवाय मतूच मारपाक शकतो. कारण ह्या वेळाचेर कांय लोक जे आसात ते गोंयचें सरकार बरें काम करता म्हणून मतदान करतले, कांय जाण केरळांतलें बरें सरकार आसा म्हणून काम करतले, कांय जाण बरेच जाणांक खबर आसा की विकसीत राष्ट्र जर करतलो आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी इज द ओनली पार्टी जेका डायरेक्शन आसा, विजन आसा. आनी जे अपोनंट जे आसात इंडिया एलायन्साचे तांचे कडेन विजन ना. तेंचे विजन एक कमी आसा की 400+ आमी म्हणटा ते कमी कशें करपाक जाय, आनी हे विजन आसा म्हणून ते नाकाचे वक्तव्यां वगैरे जे करतात पळय ते फ्रस्ट्रेशनाचो एक भाग आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता दोनूय उमेदवार आमचे आसात ते बऱ्या मताधिक्यान निवडून येतले इतलें म्हाका सांगपाचें आसा. नक्की बात 400 पार जे सुगंध बोललेलें आसा पळय ते खंय पर्यंत टच करतले? 100% टच करतले. ताका एक भावना आसा. इट इज 370 आनी एलायन्स इंडिया एलायन्स म्हणजे 400 अशें आसा. 370+ म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे इंडिपेंडंट 370 आनी बाकीचे एलायन्स म्हणून ते 30 तांचे एलायन्स म्हणून ते 400. ताका 370 कित्याक म्हणटात आमी? तर सगळ्यात व्हडलो भावनेचो विशय जो आसा आर्टिकल 370 हे जे जम्मू काश्मीराक लादलेलें जाच्या माध्यमांतल्यान जम्मू काश्मीरा भितर दहशतवादीपणां खूब मारताले, फातर मारताले, सैनिकांक मारताले, ट्युरिस्ट वचपाक दिताले. हो भयभीत वातावरण जें आसा हें वातावरण जर आज कोणें काडलें आसत जाल्यार तें नरेंद्र मोदीचें. 370 आर्टिकल काडटकच हे करतकच तेंच्यांनी इंडिपेंडंटली जम्मू काश्मीर आनी लडाख अशे 2 युनियन टेरिटरीज केले. आनी तांकां आमी इतले वर्सां म्हणटाली भारत देशाचो भाग, पण भारत देशाच्या पार्लिमेंटान एखादो जर कायदो पास केलो जाल्यार तांकां तो लागू जायनासलो. तो परत तेंच्या एसेंब्लीन येतालो. एखाद्या गोंयकाराक जर वचून थंय जागा घेवन धंदो करूं जाय जाल्यार ताका करपाक मेळनाशिल्लो. आमी जर तो आमचो भाग म्हणटात जाल्यार मागीर तें करपाक मेळनाशिल्लो. पण तातूंतल्यान आमकां सुटायलो न्ही. हें कोणाक शक्यच नाशिल्लें न्ही जातलें म्हणून. आनी काँग्रेस म्हणटली जावचें काय ताका तेंच जाय, डिविजन करून मतां मेळपाक जाय आशिल्लीं. नरेंद्र मोदीजीन मताच्या राजकारणान करना. आज बऱ्या तरेन शांती पसरलेली आसा थंय. आनी थंय तर सुरवाती पासून डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पासून ह्या आंदोलनात भारतीय जनसंघा पासून आसा. तेंच्या स्वताच्या प्राणाची आहुती दिली तांच्यांनी. त्या वेळाचेर डबल ड्युअल मेंबर पासपोर्ट सिस्टम जे लागताली ती काडली. आनी खऱ्या अर्थान डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीक जर खरी शांतता तेच्या आत्म्याक लागली आसत जे दीस हो एक्ट पास केलो जम्मू काश्मीरचो आनी भारत देशाचो तो भाग खऱ्या अर्थान दाखोवन दिल्लो आसा. पण आज म्हळ्यार एक दीस दिसता खूब कमी आदी नाल्यार आज हांगा बॉम्ब ब्लास्ट फाल्यां तरी बॉम्ब ब्लास्ट. कारण तांकां त्या आर्टिकलाचें प्रोटेक्शन मेळटालें 370चें. तातूंतल्यान एक हें दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या म्हणून ती 370 जे म्हणटा ती भावना आसा तेच्या
म्हणून तर आमच्या म्हणण्यासाठी सगळ्यांनी उपयोग झाली 370 जे हे केल्याचे एक वेगळ्या पद्धतीचे वातावरण जावपाचें जाता आनी म्हणून तर आज आमी जम्मू काश्मीराक मोठ्या प्रमाणात टुरिस्ट वचपाक लागले आसा. आता ते वटेन भारत जोडो यात्रा चालू आसा, न्याय यात्रा चालू आसा, हाचो कितें इफेक्ट जावंक शकता? तांच्यांनी भरपूर यात्रा केल्यो, तशे यात्राचो इफेक्ट जाता. लोकांक खबर आसा न्ही, जे वेगवेगळे गट घेवन उबे रावल्ले आसा तेजो पर्सनल एजंडा आसा न्ही. प्रत्येक जण जो त्यांच्या अलायन्सान आसा जेंकां तेंचे सुरवातीक आसलेले पूण तेंकां ते मान्य ना, ते भायर सरले. पण अजुनूय कांय जाण जे आसा तेजो वैयक्तीक एक एकट्याचो एजंडा आसा, तो एजंडा घेवन फुडें वतात ते. तेव्हा गोंयच्या देशाच्या लोकांक खबर आसा की तांचो प्रधानमंत्री कोण कोणाक खबर ना, कितले येतले कोणाक खबर ना. आमी स्पश्ट सांगतात आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाखाली निवडणूक लढयतात आनी तिसऱ्या वेळार ते ह्या देशाचे पंतप्रधान जातले आनी आमी जे 400 पार म्हणटात ते 100% 400 पार करतले. तुम्ही पूर्ण होपफुल आसा गोंयचे दोनूय सीट येतले 100% थंय 400 पार जातले? 100%. आय एम व्हेरी मच कॉन्फिडंट. कारण तेंच्यांनी जें काम केलां पळय तेची पावती आमटकी हाच्या पयलीं, कारण तेचें झलक सगळ्या लोकांनी 4 स्टेटीच्यो ज्यो निवडणुका जाल्यो पळय तातूंत दाखयल्ली आसा. मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, राजस्थान, तेलंगणा आनी मिझोराम. त्या वेळाचेर म्हणटलें कितें जातलें काय म्हणून, पण आमी फॉर्म आशिल्लो, आमचे नेते फॉर्म आशिल्ले. तिनूय राज्यांनी आमी निवडून हाडले. राजस्थानाक हाडले, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड हाडले. तेलंगणा आमची पर्संटेज ऑफ वोटींग वाडली, आमदारांची संख्या वाडली. आज आमचे थंय आमदार वाडलेले आसा. मिझोरामाक पर्संटेज ऑफ वोटींग वाडली. त्यामुळे वी आर व्हेरी मच कॉन्फिडंट. आमी निवडणुकीच्या वेळारूच लोकांच्या दारान वतात, आमी सदांच लोकांमध्ये आसतात. 365 डेज काम चालू आसा. 100% सगळे काम करतात. इज नॉट ओनली मी आय एम लकी अशें. जो समर्थन सगळे जाण काम करतात त्याचोच फायदो भारतीय जनता पार्टीक मेळटा. मुख्यमंत्री काम करतात, आमचे आमदार काम करतात, मंत्री काम करतात, आमचे सगळे कार्यकर्ते काम करतात, बुथावयले कार्यकर्ते काम करतात. त्यामुळे यश जें आसा ह्या सगळ्यांच्या कश्टाक लागून ते यश मेळटा. आनी आमी सगळी निवडणूक सिरियस. आमी अशें म्हणना लोकसभा ती आसूचे ना, बिंदून काडटात आमी. सगळ्या मतदारसंघांनी वतात, सगळे कार्यकर्ते भोंवतात, डोर टू डोर भोंवतात, कश्ट काडटात. कष्ट काडल्यानंतरूच पळय मेळटले. तूं बसतलो आनी पत्रकार परिशद घेतलो आनी सांगतलो राठौड कशी जाता ती मुंग्यार गेले की अशीन सपने पळयले म्हूण जातले. फिल्डार वचून काम कशें? फिल्डार वचून काम म्हणून हे परत परत बेकार आसा म्हणून सांगतात तुमी ह्या गोष्टीचेर चर्चा घेयात, त्या गोष्टीचेर चर्चा घेयात. कसली चर्चा? विर्या तो उलयला तें स्पश्ट आसा, तेचेर चर्चा करपाची आसा. त्यामुळे ते उलयता ते उलयत रावता. त्यामुळे आमी अशें की आमी आमचें काम करप, आमी आमच्या प्रामाणीकपणान काम करप, कारण आमी लोकांचेर विश्वास दवरप. कारण आमकां लोकशायेचेर विश्वास आसा. ह्या भारत देशाच्या संविधानाचेर आमचो विश्वास आसा. जे लोक संविधानूय मानिनात आनी संविधानाचो अपमान करतात हेंचेर लोकांनी कित्याक विश्वास दवरप? ज्या वेळाचेर हें जालें, कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्ट केलें त्या वेळाचेर पंतप्रधान कोणाचे आसले? काँग्रेस पार्टीचे आसले. आनी त्यावेळेस जाका तेंच्यांनी तिकीट दिला ताका जर तेचेर विश्वास आसा जाल्यार काँग्रेसच्या लोकांनी तरी मतां कित्याक मारप ताका? हो विचार करूंक जाय काँग्रेसच्या लोकांनी. प्रश्न विचारूंक जाय ताका, कारण तांकां विश्वासूच ना आपल्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर, प्रधानमंत्रीचेर तांचो विश्वास नासल्यार अशा मनशाचेर तुका दिसता की ओरिजिनल काँग्रेसमॅन ताका सपोर्ट करतले मत मागता म्हण आसा. एकूणच ऑल सेट फॉर विक्ट्री 100%. अशा प्रकारची हे मनात भावना घेऊन तुम्ही पुढे वयता, 100%. त्या पद्धतीने काम करतात. आज तुम्ही तुमचो टायम दिला आमकां, बऱ्यापैकी माहिती दिली, इन्फॉर्मेशन दिलें, कशें काम चल्लां तें सांगलें तुमी आमकां. पुन्हा एकदां तुमकां आमी बरें कितें तरी हें करता आनी धन्यवाद करता. धन्यवाद.